मोगाच्यानो जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता। मोगाच्यानो आमी देवाचें उतर आयकूंक वता। हें देवाचें उतर जेजू जिविताचो उंडो जावन आसा। त्या विशयांत आमी आज समजून काडुचें। देवाचें उतर ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें उतर तें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणातून बरयलां। हांवें आनी तुवें समजून काडून आमी सस्नाचें जिवीत जडिचें म्हणून देव बाप आशेता। त्या बसत जेजू सबार गडे म्हणटा हांव बापाची खुशी करूंक आयला म्हणटा। आज आमी आनी तुमी आमी बापाची खुशी करतांगी। मुख्य जावन आसा आमी बापाची खुशी करतांगी एक क्वेश्चन आमकां। त्या बसत आमी प्रयत्न करचे बापाची खुशी करूंक। ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकूंक वता। ताच्या पयलीं आमी मागणें करून देवाच्या मुखार आमी सरया। मोगळा बापा तुका आमी काळजांतावन अर्गां दिता ह्या वेळ घडये खातीर। तुजें उतर सत जावन आसा, तुज्या उतरांत जीव आसा। हें उतर कोण सकल आयकता गे तांकां हें उतर पाळूंक तूं पवित्र आत्म्या सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। तुजी सहाय जायचे पवित्र आत्म्या। संवसारी रटावळी सण्णू सम्या तुजे उतराचेर गमान दिवंक तूं सहाय कर म्हूण मागता देवाच्या पवित्र आत्म्या। हें उतर आयकतलो हर एकलो सम्या जेजू हर एकल्याचे वयर पवित्र आत्म्या तुजी मोर मार म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। तुका महिमा जायचे सम्या जेजू, तुका महिमा जायचे सम्या। हें उतर आतां उतर दितना सम्या आयकतना लोकांना सम्या तुवें महिमा जायचे सम्या। पवित्र आत्म्या तुजी सहाय जायचे सम्या। आमी दिसान दीस आमी सकलायेचे तुजें नांव उंच भरचें सम्या जेजू। तुका जावन महिमा मान मागता बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेजूचे नांवान आमेन। जुवोचो अध्याय आमी 6 अध्याय काडना। 6 अध्यायांत 20 आनी 7 जावन आमी इल्लें ज्ञान करया। उतर ती देवाचें उतर अशें म्हणटा, नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही। बगार वावुरा तुमी सस्नाक जिणयेक बळटा तसल्या काणा खातीर। हें खाण मनशा पूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपली अधिकाराची मोर घाल्या। जेजू ह्या संवसाराक आयलो एक उद्देश आसलो। ते उद्देश पुरो करूंक देवा बापान आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडिलो। एकल्यांनी नास जावं नजो म्हूण खंयच्या मनशांनी नास जावं नजो म्हणून ती देवाची बापाची खुशी जावन आसा। ती खुशी करूंक जेजू ह्या संवसाराक आयलो। जेजून ह्या संवसाराक आयिल्ल्या जाणां देवाचें उतर ताणें सत आल्ल्या बरी दिलें जाल्यार जेजू इस्रायलांत यहुद्या मदें यहुद्या कुळयेंत जल्मलो जाल्यार तांणी ताका स्विकार करूं ना म्हूण देवाचें उतर सांगता। कित्याक स्विकार करूं ना गे म्हळ्यार जेजू सोडवणदार म्हूण तांकां समजोवना। कित्याक मोरयेक देवदूत येवन लुकाच्या आमी अध्याय 1 वाचल्यार तें कळटा। मोरयेक देवदूत येवन दृश्टीक पडलो आनी ती म्हणलो परमानताची सावळी तुजेर येताली, पवित्र आत्म्याची सकत तुजेर येताली। तुवें एक भुरग्याक जल्म दितली, ताचें नांव जेजू म्हूण दवरचें। तो देवाचो पूत जावन आसा। जेजू म्हूण नांव दवरचें म्हणून थंय देवदूतान संदेश हाडून आयलो। त्या बसत तो जल्मून आयिल्ल्या उपरांत
येहुद्यांक समजलें ना, कित्याक तो क्रिस्त म्हूण समजलें ना. प्रवादे थ्रू बरोवन गेल्लें जेजू ह्या संवसाराक सोडोवन दार येता म्हूण. जायत्या प्रवाद्यांनी केलां. जेजू ह्या संवसाराक येतलो, सोडोवन दार, जेजू क्रिस्त संवसाराक येतलो, सोडोवन दार येतलो म्हूण. लेकीन तांकां येहुद्यांक समजलें ना. ह्या परिजेव शास्त्री तीं त्या टायमार आहले, तांकां हांवें समजलें ना. सोडोवन दार म्हूण समजोना. तीं बडव्यान सांगिल्लें केलें, गब्रिएल बडव्यान, जेजू म्हूण ताका नांव दवरचें म्हूण. त्या बसत तांणी जेजूक पातयेले नात, कित्याक तो जेजू क्रिस्त जावन आसलो. आज आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्त मुख्य जावन आसा. क्रिस्त नासतना आमकां सोडून जायना. जेजू क्रिस्त मुख्य मुल्या पातोर जावन आसा, देवाचें उतार म्हणटा. त्या बसत 8व्या अध्यायान म्हणटा, वंश सत तुमी सदां सत तुमकां सुटका मेळटलें. आमकां सत मात्र सुटका ते सत कोण जावन आसा? सत जेजू क्रिस्त जावन आसा. त्या बसत जेजू हांगा म्हणटा, हांव सर्गराजा जावन देंवन आयिल्लो उंडो जावन आसा. जो कोण म्हाका खाता तो सस्नाक जियेतलो म्हूण जेजू सांगता. शिकोवण दिता. ती शिकोवण तांकां ती आयिल्ल्या परिजेव शास्त्री येहुद्यांक घेवंक जाल ना, काणूंक ना, तांणी समजोवं ना तांकां. जेजू कितें उलयता गे म्हणलें समजोवं ना. हांव सर्गराज जावन देंवन आयिल्लो उंडो म्हणटा. जो कोण म्हाका खाता तो सस्नाक जियेतलो. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो सस्नाक जियेतलो म्हणून देवाचें उतार हांगा स्पश्ट बरोवन गेलां. त्या बसत तें उतार आयकून सबार लोक जेजूचेर तांकां बेजाराय जाली. जेजूक जायतले सीस आसले. खाली 12 जाणांनी जायतले सीस जेजूच्या फाटल्यान येताले. तें आयकून सबार लोक जेजूक सण गेलो. सबार जाण गेले. हें उतार आमकां बारी सर्तीक उतार जालें. हें आमकां आयकूंक नाका. जेजू सत उलयतालो, हें सत उतर नाका. म्हळ्यार जेजूक पिलाताच्या मुखार व्हरून उबें करतात. पिलात ताका विचारता, तूं कोण जावन आसाय? तूं खंय जावन आयलाय? इन्क्वायरी करता. पिलात ताका इन्क्वायरी करता. तुका सोडूंक म्हाका अधिकार आसा म्हणटा. जेजू म्हणटा, हांव सत्या खातीर ह्या संवसारार आयला म्हणटा. पिलात अनबोडतो जावन आसा. सत म्हळ्यार कितें म्हणटा. सत म्हळ्यार कितें? आज तेंत जावन आसा संवसारार. तेंत एक सवाल जावन आसा. सत म्हळ्यार कितें? लोकांक सत गत्त नासतना लोक जियेतात आसा. आमचो लोक सत गत्त नासतना जियेतात आसा. सत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा. पौल म्हणटा कोरिंथकाराच्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 16 म्हणटा, तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर जावन आसात. तुमकां गुत्तू ना गे म्हणटात. हें मंदीर तुमी जावन आसात. हें मंदीर पवित्र मंदीर म्हणटा म्हूण सांगता तें. त्या मंदिरा भितर देवाचो आत्मो वस्ती करता म्हूण तुमी नेणांत गे म्हणटा. देव दुसऱ्या मनशांनी हातान बांदिल्ल्या मंदिरांत, ह्या देवाळयांत वस्ती करना. नव्या टेस्टमेंटांत तो वस्ती करना. तो वस्ती करता एका मनशा भितर. तो वस्ती करता. देवाचो आत्मो ताच्या भितर, ताच्या मंदिरा भितर वस्ती करता. एका व्यक्ती भितर देवाचो आत्मो वस्ती करता. कोण देवाचें मंदीर पाड करतात गे, देव ताका नाश करतलो म्हणून थंय स्पश्ट करून उतार म्हणटा 16 आनी 17. देव ताका नाश करतलो. त्या बसत मोगाच्यान आमच्या भितर देवाचो आत्मो वस्ती करता. तुमी नेणांत गे म्हणटा. त्या बसत
हांगा देवाचें उतार अशें म्हणटा जेजून ही पुरा उतरां उलयल्ल्या उपरांत जे करून म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता सस्नाक जियेतलो तो मरचो ना हें म्हणटना सबार लोक जेजूक सोडून गेलोय सबार लोक गेलो शिशी 12 जण शिस आसात आतां हांगा देवाचें उतार म्हणटा 7 आनी 3 म्हणटा सव्यांत जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस आसा खंयच्याक उपकारना आत्म प्रेरक आत्म म्हणटा तो ती म्हणटा जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना हांव तुमच्या लागीं उलयल्लीं तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची तरी तुमचे मदें आसा थोडे सत्मनांत म्हणटा तुमचे मदेंत आसात ते म्हजें उतार ते सत्मनांत म्हणटा जेजून सांगलें तांकां काणूंक जालना तांकां भितर काणूंक जालना तुमचे मदें आसा सत्मन कित्याक जेजू ती उतार उलयतलो ती उतरां सस्नाक जिवीत दिवचीं उतरां जावन आसात सस्नाक जिवीत दिवचीं उतरां त्या बसत जेजू कोण जावन आसा जेजू सोडवणदार जावन आसा आज आमी कोणा फाटल्यान वचचे जेजूच्या फाटल्यान वचचे आमी जेजू कितें सांगता गी तें आमी आयकाचें काना शहरांत जोंस अध्याय दुसऱ्या अध्यायांत 1 तान वचल्यार आमकां कळटा काना शहरांत थंय कादारा माटवाक आपयल्लें मोरयेक आपयल्लें ताचे जेजूक आपोवणें आयल्लें मोरी जेजू सीस थंय कादारा माटवाक गेले थंय एक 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 संप्रदाय आसा थंय तांणी द्राक्षेचो ज्यूस दिवचो बायबलान थोड्या बायबलान बरयलां वायन म्हूण बरयलां ज्यूस दिवचो संप्रदाय थंय ज्यूस दिल्ल्या उपरांत ज्यूस मुग्दलो म्हण आसा मोरयेन पळयलें मोरये येवन जेजू कडेन म्हणटा पुता ज्यूस मुग्दलो मोरयाद वता म्हूण ती सांगता त्या बसत जेजू म्हणटा म्हजो टायम येवना म्हणटा म्हजो टायम येवना येदोळ म्हणटा ती तितलें सांगतात ती वता शिसा लागीं वता म्हजो पूत कितें म्हणटा गे तें तुमी आयकया म्हणटा तेणें कालें म्हणें मोरयेन म्हजो पूत कितें म्हणटा गे तें तुमी आयकया म्हणटा आज आमी कोणाचें उतार आयकचें जेजू कितें सांगता गे तें आमी आयकचें मोरयेन स्वता म्हळें म्हजो पूत कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणटा तें तुमी आयकया तेणें म्हणूं ना हांव कितें म्हणटा तें आयकय म्हूण तेणें सांगूं ना म्हजो पूत कितें म्हणटा तें तुमी आयकया जेजून त्या कादाराच्या माटवांत पयलें अजाप केल्लें म्हूण तें सांगता देवाचें उतार अजाप केलें तें उदक हाडलें ताणें ज्यूस केलो म्हूण देवाचें उतार सांगता मांडे हाडले ती खाली मांडे हाडले पांय धुवचे मांडे ते उदक संप्रदाय ते येवज्यांचे संप्रदाय तांतूं खाली हाडलें म्हूण सांगता तांतूं उदक भर म्हूण म्हळें सिसाक सिसांनी आयकलें जेजूचें उतार उदक भर म्हळें तांणी उदक भरलें तांतलें इल्लें काड म्हूण सांगलें तांणी काडलें कान त्या कादाराच्या मालेकाक दे म्हळें तांणी दिलें त्या जाणां पियेताना तो ज्यूस दी बेस्ट म्हळ्यार बरो ज्यूस तांणी पयले पियेल्याचेर न्ही वर्त्या मापान ज्यूस जेजून करून दिलो म्हणून देवाचें उतार सांगता कित्याक जेजूक सगळें साध्य आसा ताका असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना कित्याक तो ताकाच म्हणटा हांव सर्गराजा जावन देंवन आयिल्लो जावन आसा म्हणटा त्या बसत जेजू मिराकल पयले टायम मिराकल हातूं काना शहरांत ताणें मिराकल केलें आज तुजे जिवितांत तो अद्भुत करूंक तो तुजें अजाप करूंक साध्य आसा आज तूं हें उतार आयकताय जाल्यार तुज्या जिवितांत जावं पुरो थोडे संगती आसूंक पुरो
थोडे संगती हर एकाच्या जिवितांत थोडे संगती आसात. फेलियर आसा, दुखेंत आसूंक पुरो, तूं बेजारान आसूं बरो, कुटुंबाचे विशयांत या तुजे कुडीचे विशयांत तूं आसूंक पुरो. लेकीन केदां आमी सोम्या लागीं येता गे, सोमी ताचे तावन आमकां सुटका दिता म्हणून देवाचें उतर सांगता. तो सुटका दिवंक शकता, ताचे वटी साध्य आसा. जिजून कायली तेंत अजापणी जायतलीं अजापां गेल्या. देवाचें उतर म्हणटा जिजू लेगीत कोण कोण कश्टार आयिल्ले गे, पिडेर आयिल्ले गे, तांकां एकल्याकय ताणें फाटीं दवरूं ना म्हणून देवाचें उतर सांगता. येवन कोड लागिल्ले जिजू लेगीत येताना जिजून आपुट्टानांत तांकां आपुट्टानांत ते गूण जाले म्हणून देवाचें उतर सांगता. कोडकार केदां कोडकारांनी दुसऱ्यांक आपडल्यार कोड येता, दुसऱ्याक येता म्हणून वता. लेकीन हांगा अशें न्ही, जेजू कोणाक आपडटलो गे ताची कोड नितळ जाताली. कित्याक जेजू परमान्नाचो देवाचो पूत जावन आसलो. त्या पासून हांगा थोडीं उतरां सांगतना काणूंक जालें ना. तशेंच आज देवाचें उतर थोडे जाणांक काणूंक नाका, काणूंक नाका तांकां. कित्याक भितर काणूंक नाका, देवाचें उतर पाळूंक नाका. जेजून देवाचें उतर पाळ्ळें म्हणून देवाचें उतर सांगता. देव बापान कितें कितें जेजू कलें कलें करूंक सांगलें ह्या संवसारांत ताणें केलें म्हणून देवाचें उतर सांगता. जेजू पवित्र आत्म्यान तरी जल्मलो. पवित्र आत्मो कोण जावन आसा? स्वता देव जावन आसा. पवित्र आत्मो देव जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तूं पवित्र आत्म्यातूर तूं गर्भिश्ट जाताली म्हळ्यार पवित्र आत्मो देव जावन आसा, परमानाचो देवाचो आत्मो जावन आसा. त्या पासून जेजू पवित्र आत्म्यातून जल्मलो जावन आसा, तो देव जावन आसा. त्या पासून जेजू म्हणटा हांव तूं वाट, हांव तूं सत, हांव तूं जिवीत. म्हजे विना कोणी बापा लागीं वचना म्हणटा. जेजू शिवाय कोणी बापा लागीं वचूंक साध्य ना. हांगा मुखार आमी वाचल्यार हांगा सांगता शीस सगळे जेजूक सोडून गेले. उरले शीस आतां 12 जाण शीस आसात. हांगा येवन तांच्या लागीं जेजू उलयता. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरल्या 12 जाण ताचे सांगाता सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचोंक सोदतात गे. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशीं वचूं? पेद्रू म्हणटा आमी कोणा सरशीं वचूं म्हणटा. कोणा सरशीं वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताचीं. जेजूच्या तोंडांतल्यान येवचीं उतरां सासणीक जिवीत दिवचीं उतरां जावन आसात. सासणीक जिवीत दिवच्यो जावन आसा जेजू क्रिस्त. एका मनशाक सासणाचें जिवीत मेळत जाल्यार जेजू जायचे, दुसरें कोणाकय दिवंक साध्य ना. मनशान जायतें प्रयत्न करूंक ह्या संवसारांत मनीस सासणाचें जिवीत दिवंक जायना. जेजू सोडल्यार उरले सगळे पातकांत एका कुडीन जल्मल्यात. ती कुडीन जल्मली. जेजू एकलो सोडल्यार संवसारांत मनीस जावन आयिल्ल्या पैकी जेजू एकलो सोडल्यार मागीर उरलो हर एक लोक. तुमकां समजता म्हण दिता हांव. तो एका आवय बापायक जल्मल्लो, कुडीन जल्मल्लो. त्या पासून जुवंस अध्याय 1 अध्यायांत तें 12 ओळ आमकां वाचता तें म्हाका कळटा. कुडींत जल्मल्ली तुमी कूडच जावन आसात म्हळ्यार मनशा जन्मान जल्मल्ली ती कूड, लेकीन आत्म्यांत जल्मल्ली ती आत्मा जावन आसात. त्या पासून एक व्यक्ती ह्या संवसारांत आयिल्लो व्यक्ती आत्म्यान जल्माची एक अनुभव ताका जायचे. त्या पासून निकोदेमाक जेजू म्हणटा परत्यान जल्मल्ल्या शिवाय तूं सर्गराजार वचोंक तुका जावचें ना म्हणटा.
परत्यान जल्मल्या शिवाय आत्म्यांत आनी उदकांत तुवें जल्मल्या शिवाय तूं स्वर्गाच्या भितर तुका वचोंक जावचें ना म्हणून जेजू सांगता. हाचो अर्थ एका मनशान आत्म्यान जल्मची ताका अनुभव आसाचे, ताका अनुभव जायचे. ह्या संवसारांत कुडींत आसतना आत्म्यान जल्मोवची ताका अनुभव जायचे. देवाचो आत्मो म्हजे भितर वास्ती करता म्हणून केदां आमी देवाच्या उतराक काल जाता गे ते दाळा तो आत्मो येवन आमचे भितर या तुमचे भितर तो वास्ती करता. निकोदेमाक समजलें ना जेजू कालें उलयता म्हणून. आज तुमकांय सबार लोकांक समजना परत्यान जल्मोवचें कितें म्हणून. हांव सतत तुमकां सांगता जो कोण परत्यान जल्मल्या शिवाय स्वर्गाच्या भितर वचोंक ताका जावचें ना म्हणटा. ह्या सस्नाचें जिवीत जडूंक ताका जावचें ना म्हणटा. कित्याक देवाचें उतर आमी वाचल्यार कळटा की आमी कशें सस्नाचें जिवीत आमकां मेळटा गे म्हणून. देखून देवाचें उतर आमी पाळिना जाल्यार मेळोवंक साध्य ना. कित्याक जेजू स्पश्ट कर सांगता उदकांत आनी तुवें आत्म्यांत जल्मचें म्हणून. त्या बसत जुवोव बाप्तीस थंय लोकांक कशें पयस स्थान दितालो, उदकांत पयस स्थान दितालो. लोक येतालो जुवोव बाप्तीसा लागीं आनी पाताक उसण सांगतालो, तांच्या पाताक उसण सांगतालो. ताचे उपरांत तो तांकां उदकांत बुडोवन स्थान दितालो. लेकीन तो म्हणटा हांव तुमकां दितां उदकांत बुडोवन स्थान दितां, म्हजे उपरांत एकलो येतालो ताच्या पांयाचे वाण्याचे कट सोडोवंक ते हांव योग्य न्ही म्हणटा तें. तो तुमकां आत्म्यांत आनी उज्यांच्या आत्म्यांत तुमकां पयस स्थान दितलो म्हणटा. त्या बसत एका व्यक्तीक पयस स्थान जायचे कोलें आत्म्याचें उज्याच्या आत्म्याचें पयस स्थान जायचें. सिसांक अनुभव नातलो जेजू उट्टो आसतना. जेजू तो वताले येताले, जेजू अजापां करताले ते पळयताले जेजू कितें कितें करता गे ते पळयताले. लेकीन तांणी स्वता केल्लो अनुभव तांकां ना. एक कडेन मात तांकां धाडिल्लें वच देंवसर धांवडया आनी पिडा गुण करा म्हणून. जेजून कितें सांगलें तशें ते करना येयले. लेकीन तांकां केदां अनुभव जालो. पेंतेकोस्ता दिसा तांचे वयर पवित्र उज्याचो पवित्र आत्मो देंवलो. तेदान ताका तो अनुभव जालो. पवित्र आत्म्याचो तांकां अनुभव जालो. पवित्र आत्म्यान ते भरले, नाना भाशेन ते उलयले म्हणून देवाचें उतर सांगता. ताचे उपरांत तांणी तांच्या जिवितांत अपोस्तलाच्या जिवितांत जायतीं आजापां जालीं. आजापां केलीं तांणी. कोणाच्या नांवार? जेजूच्या नांवार. आजापां जेजूच्या नांवार तांणी केली म्हणून देवाचें उतर सांगता. तोंटे सल्ले, कुड्डे पळयले, मोने उलयले. ताच्या पयलें कोणें केलें? जेजून केलें. ताचे उपरांत पवित्र आत्मो देंवयल्ल्या उपरांत सिसां म्हणपाक तीं आजापां जावंक सुरू जालीं. त्या बसत हांगा काले म्हणटात तुजे कडेन जिविताचें उतर आसा, आमी खंय वचूं? ते उतर आसा, आमी खंय वचूं? तुजे लागीं आसा तीं उतरां सस्ताची जिविताची. तूं देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सतमालना आनी आमकां खात्री जाल्या म्हणटा. आमी तुका सतमानल्या, आमकां खात्री जाल्या, कन्फर्म जाला म्हूण सांगता. कोण म्हणटा? पेद्रू म्हणटा. जो साद्य आमी काण वाचल्यार आमकां कळटा. 13 अध्यायान ती मुखार आमी वाचतना आमकां मेळटा. जेजू मरणाच्या विशयान उलयता, पुनरुत्थानाच्या विशयान उलयता. जेजू कुर्साक मारतात कशें म्हणून तांचे कडेन सांगता, ओपनली सांगता. पेद्रू म्हणटा हांव वेता. जेजू म्हणटा हांव वेता म्हणटा. म्हाका मारताले, हांव कुर्सार मरतां म्हणटा.
तेन्ना पेद्रूय म्हणटा सम्या तुज्या खातीर हांव तुमी धांवतालेत म्हणटा तुज्या खातीर आमी जीव दिता तयार आसा म्हणटा. लेकीन जेजूक मारतना कुर्सार मारतना देवाचें उतर म्हणटा सगळे सीस सोडून धांवले म्हणटा. सगळे सीस जेजूक सोडून गेले म्हण सांगता. कित्याक गेले तांचे भितर बेल गेलें. येवन पेद्रून हांव तुजे बसून जीव दिता म्हण सांगलो. पेद्रूय जेजू कोण म्हण म्हाका नेणा म्हणलो. हांव ताका वळखना म्हणलो. आण घालून सांगलें म्हण देवाचें उतर सांगता ती. तो कोण म्हण म्हाका गुत्तना म्हण. कित्याक ताचे भितर बेल गेलें. बेल गेल्ल्या वरवीं ताणें तेचें म्हळें. लेकीन पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मा देंवयल्ल्या ते दारां ताणें तो भियेलो ना. हजारान हजार लोकां मदें तो धैर्यांत उबारून उलयलो. जेजूत सोडवंदार जेजूत देवाचो पूत जावन आसा. पाताक रडा जिणी बदला तुमकां सस्ताचें जिवीत मेळटलें म्हणून धैर्यांत उलय लागलो. देवाचें उतर म्हणटा थंय आसलो 3000 लोक देवा थंय परतलो. तांणी हरदें बडयलें. आमी आतां सस्ताची आमी आतां सोडवून जर जाल्यार कितें करूचें म्हणून तांणी पेद्रू कडेन विचारलें. थंय देवाचें उतर म्हणटा पेद्रून तांकां पयस स्थान दिलें आनी देवा थंय परतले म्हूण सांगता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो उतार तुमकां मात्र सुटका दिता. खाली उतार आयकोचें न्ही तुमी वासिजे उतार वासिजे वासन तें पाळिजे. पाळ्ळ्यार मात्र तुमकां ससनाचें जिवीत मेळटलें. ह्या उतरां तरी देव तुमकां समेस्तांक आशिर्वाद करून मागणें करया. मगाळा बापा तुका आमी काळजांतावन अर्गां दिता. ह्या वेळगोळी खातीर तुका अर्गां दिता. तुज्या भुरग्यांनी सम्या तुजें उतार आयकलां. सम्या आयकलें उतार पाळूंक तांकां सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती कर मागता. तूं जिविताची जर जावन आसाय सम्या जेजू. तुज्या तान आमी तुका सोडून आमी खंय वचचें म्हणून पेद्रू सांगता. तेच्यांत तूं जिविताची जर म्हणून ह्या लोकांक समजणी तुवें दी सम्या म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. देवाच्या पवित्र आत्म्या तांकां आपोड म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. सम्या ओ काल कोलो म्हणून समजून घेवन सम्या जिवंक सहाय कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. तुजो हात तांच्या हर एकल्याच्या वयर देंवन येवन म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना मागता. सम्या जेजू देवा तुका अर्गां दिता. सम्या तांकां हांव ब्लेस करता. सम्या आशिर्वाद जावन ती सम्या जेजू तांच्या कुटुंब आशिर्वाद कर. सम्या जेजू तांचें वैयक्तीक जिवीत आशिर्वाद कर. तांचे सम्या जेजू काजारी जिवीत आशिर्वाद कर. भुरग्यांक आशिर्वाद कर. सम्या जेजू तांच्या कामांत आशिर्वाद कर म्हूण तुजे लेगीत प्रार्थना विनंती कर मागता. सम्या जेजू तुज्या उतराक पयलें स्थान दिवंक सांग सहाय कर. सम्या जेजू उतार मात्र एका मनशाक सुटका दिता. सम्या जेजू उतार जावन आसा जेजू जावन आसा म्हणून समजून काडून तांकां सहाय कर म्हणून देवाच्या पवित्र तुजे लेगीत मागता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. हें उतार तुमी आयकल्याक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमेन.